बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवी आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, मोग देवाचें उत्तम देणें. मोग काळजांत उपजता आनी कोरण्यांनी दाखोळ जाता. तर आमी क्रिस्ताचे नीज पाटलावदार आनी गोवाय जावंक पेल्या ताईं मोगाच्या भावनांनी भरून जियोंक आनी मोगाच्यो कोरण्यो आदारून जिवीत फुडें व्हरूंक असमता सायबिणीक फुडें घालून बापाचो आदार आमकां सगल्यांक आनी अदीक करून लेजांव मारी बाग्योन विसेदिंदे पॉल संस्थेचे वांगडी कापल्स फॉर क्रायस्ट करिझमॅटीक मागणेचो जमो ह्या वांगड्यांक आनी आमकांय मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनीक देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बाग्योन सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवकांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जें सगलें आमी मागूंक सोदता त्या मागण्या बराबर बापाच्या हातान घालुया. कोनवाड्या बापा, बाग्योंत आंकवार मारयेक जेजूचे मायेक आमी भोक्तीन वोन दिता. तिचे दयाल विनवणेन सगल्या संकोश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदां जेशी कोर आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोरेस्पोर देव अशें सांगता. जेरुजाल्या तुका फावो त्या पोरमाणे हांवें तुका लेखतलो. केल्लो करार पुऱ्यान मोडून तुज्या सुपुताचे तुवें बेपरवा केली. तरूय तुज्या तरणाटपणार हांवें तुजे कडेन केल्लो त्या कराराचो हांव उगडास करतलो आनी सासनाक तोपता तसलो करार हांव तुजे कडेन स्थापतलो आनी तुजे कडेन केल्ल्या करारांत ना तें हांव करतलो तेन्ना म्हूण घे तुज्या व्हडा आनी ल्हाना भयणी कडेन तांकां तुजे धुवो करतलो तेन्ना तूं तुज्या वतीन तुज्या आदल्या कर्तुबांचो उगडास करतली आनी तुका लज भोगतली.
तुजे कडेन हांव नव्यान करार करतलो आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तूं वळखतली. म्हणटच उगडास करून लॉज दवर आनी तुजे लोजयेन आनीक केन्नाच तुजें तोंड उगडी नाकाय. कित्याक तुवें केलां तितलें हांवें तुका बक्षिलां. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जातलो, तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. एकदां म्हणुया, तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. खरेंच देव म्हजो तारूक, हांव पाचेन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ, ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणणार. सोडवणेच्या झरींतलें संतोशान तांकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब, तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्परा दिनवासांत व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरजांक पळोवयात ताची कुर्तीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ वार्तें नांव सगल्या कडेन परगट करात. जबाब, तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्परा इस्त्रतां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां भिजमितां. शेकान शेक प्रितुमीचेर तीं कळयतात, गाजयतात. शिवनांत रावतल्यांनो गितां गायनां करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. जबाब, तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. उद्गार. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें. देवाचो निरोप मांडून घेयात. Sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui sorbes fora, sui sorbes fora. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूंक. तुमची सोवी आसूं. जिवांव पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेसून म्हणलें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सोवें देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सोवें मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपल्या सोवें मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ तुमचे सांगाती आसा. तुमी म्हाका सोदतल्यात आनी जशें हांवें जुदेवांक म्हणलां तशेंच हांव आतां तुमकांय सांगतां. जुंय हांव वेतां थंय तुमी आतां येवंक शकनात. एक नवी आज्ञा तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात.
एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हज्या शीस म्हूण सगल्या मनशांक कळटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, एका दिसा एक दाणगो तोरणाटो एका जाणट्या मनशाक जो कडकडटालो ताच्या हाताक धरून एका हॉटेलान दनपारच्या वेळार जेवण जेवंक भितर सरलो. एका मेजार ते बसले आनी सरभोंवती दुसऱ्या मेजांचेर आनीक तोरणाट्यान लोक आसलो. वेटरान जेवण हाडलें आनी जेवण हाडटोच हो दाणगो तोरणाटो आनी हो जाणटो मनीस ताणें जेवंक सुरू केलें. हो जाणटो कडकडटालो म्हणटोच तो जेवण तो आपल्या हातांत घेतालो तें ताच्या तोंडांत पावनासलें, आंगार पडटालें. आनी तेन्ना हो तोरणाटो दाणगो आपलें जेवण सोडून ताच्या आंगार पडटा तें जेवण नॅपकीन घेवन पुसता वो काडटा आनी ताका थंयसर जेवण लावंक लागता. सरभोंवती दुसरे तोरणाटी आसले, दुसरे लोक आसलो बसून ते विटेतात आनीक ह्या तोरण्या दाणग्या भुरग्याक वो तोरणाट्याक म्हणटात, हे जोड्ड्याक तुवें हांगासर कित्याक हाडला? आमकां जेवण देखून जेवंक वीट आयली. आनी तेन्ना हो दाणगो तोरणाटो ओगोच रावता आनी त्या परतून म्हणटात तो बुरशेपणां करता हांगासर, ताका काड हांगासरलो. आनी ते घडयेक हो दाणगो तोरणाटो सांगता, तो जोड्डो न्हय पूण तो म्हजो बापूय. ह्या बापायन म्हणटा आपल्या ताई, हांव ल्हान आसलो भुरगो बुरशेपणां करतालो तेन्ना म्हाका ताणें राखलो, सांबाळलो, साफ केलो आनी वाडयलो. आनी आतां म्हजो वेळ आयला ह्या जाणट्या म्हज्या बापायचो बरो सांबाळ करूंक. आनी तेन्ना त्या दुसऱ्या लोकांक ताणें सांगलें, एका दिसा हांव ल्हान भुरगो आसलो, क्लासीक गेल्लो तेन्ना इस्कुलांत, तेन्ना म्हज्या पोटांत पळून आयलें आनी हांवें थंयसरूच नंबर 2 पोटी केली. आनी तेन्ना क्लासींत आसलेलीं सगळीं भुरगीं जावं टिचरी कुशीन सरून गेलीं आनी हो बापूय येवन ताणें म्हाका आपल्या खांक्यांत मारून तसोच बुरसो आसतना घरा व्हेलो आनी साफ केलो. आनी हांवें तर एक घडयेक ताका थोडें जेवण दिलें जाल्यार, बरयलें जाल्यार हातूंत कांयच वायट ना. बाबा भणीनो, हो त्या बापायचो मोग हो तोरणाटो पूत मोगान फारीक करता. हो मोग ताचे थंय आनीक दाखयता आनी ताच्या लायक घडोना तेन्ना ताचो सांबाळ कोत्ता. आयचो विशय म्हणल्यार एकामेकाच्या मोगान वाडून जेजूचे गोवाय जावया. बाबा भणीनो, नवें परब हिचो हेतू म्हणल्यार दुसरें वस्त न्हय पूण आमी देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडूंक. देवाच्या मोगान आमी कित्याक वाडूंक जाय? बाबा भणीनो, देवान आमकां सगळें दिलां आमचो मोग करता देखून. आनीक असतो देव मोगान बोल्लो देव आनी हेंच तें आमकां
भाग्योन जिवांचे पयले चिटींत 4व्या स्वरान 7 आनी 8 वळींत मेळटा. देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता. जो मोग करता ताका देवाची ओळख आसा. जो मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना. बाबा भणीनो, देव म्हणल्यार मोग आनी हेच मोगान आमकां साल्वार करूंक आमी पातकांत आसून बुरशीं आसलीं तेन्ना आपल्या पुताक दिता आमचे सळवणे खातीर आमकां बोगसूंक आनी परतून बापाचे विंगेन घालूंक. आनी हेच तें कारण जावन आसा जेजू आमकां सांगूंक आनी आपल्या शिसांक शिकोवन दिवंक. एक नवी आज्ञा हांव तुमकां दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. म्हजो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हजें शीस म्हूण कळटलें. म्हजोच न्हय पूण एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार म्हजें शीस म्हूण तुमी कळटलें, संवसाराक कळटलें. बाबा भणीनो, आज तर मोगाचो उपदेश. आज तर हो मोगाचो उपदेश जेजू आमकां दिता जाल्यार आनी मोगान जियोंक, मोगान वाडूंक आनी मोगाची वांगडी जावंक सांगता जाल्यार आमकां विचारुया, हांव क्रिस्तांव कसो मोगाचो मनीस? म्हजी वाड मोगान जाल्या हांव म्हज्या घरांत मोगान जियेतां. बाबा भणीनो, दुसऱ्या ताई मोग दाखोवंक एकदम सोंपें घरा भायर, पूण घरांत वांगड्या मदें मोग दाखोवंक आघोड. तुका तर भायर मोग दाखोवंक जाय, तुज्या गोच्यांचो घरांत भितर आसा ताचो मोग कर. हे भाशेन म्हणणें आसा, चॅरिटी बिगिन्स एट होम. जायते फावटी बाबा भणीनो आमी दुसऱ्या सवें, घरा पयस आसा तांचें सवें, इश्टां सवें मोग दाखयता. पूण म्हजीं गोच्चीं आसात, म्हजो बापूय आसा, आवय आसा, जाणटीं आसात, भाव आसा, भयणी आसात, तांचे थंय आमचे मोगाची भावना आसनात. थंयसर सुरू करुया. एकामेकाचो मोग करशात जाल्यार तुमी म्हज्या शिस्त म्हूण सगल्या संवसाराक कळटलें. बाबा भणीनो, हो देवान आमचो मोग केला आपल्या पुता जेजू वरवीं. तो कसलो मोग काय? बाबा भणीनो, आमी तर बारीक नदर मारली जाल्यार हो जेजूचो मोग आमचे थंय 3 तोरांनी आटापूंक जाता. पयले सुवातेर हो जेजूचो मोग आपल्याकूच रितो करतलो मोग. द सेल्फ एम्प्टींग लव ऑफ क्रायस्ट. जेजू आपल्याकूच रितो करता. कुर्साचेर निमणे रगत, निमणो थेंबो रगताचो वारो पर्यान आमचे खातीर बाबा भणीनो तो आपल्याकूच रितो करता. आनी हाका लागून भाग्योन पावलू रोमकारांक बरोवन 5व्या स्वरांत 6वे वळींत सांगता, कितेंच करूंक आमकां सकोत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतोच खोट्या पासत आपलो जीव दिलो. आमी पातकी आसल्या पातकांतल्या आमकां सुटका दिवंक, सोडवण दिवंक जेजू कुर्सार आमचे खातीर रगत वारयता आनी म्हाका तुमकां बापाक मानता तसलीं करता. पातकाक लागून आमचे थंय देवाची कृपा नासली आनी आमी कितेंय करूंक शकनासल्या तेन्ना म्हणटा आमी पातक्यां खातीर, आमा पातक्यां खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. बाबा भणीनो, आमी तर आज ह्या विशयाचेर नियाळ करता जाल्यार ह्या नोवेना सुमयार, हे परबे सुमयार पयले सुवातेर वळखून घेवया, जेजून म्हजे खातीर, आमचे खातीर आपल्याकूच रितो केला. ही हॅज एम्प्टीड हिमसेल्फ फॉर आवर सेक दॅट वी मे लीव. आमी जियोवचे खातीर, आमी बगसूचे खातीर ताणें आमकां आपलो मोग क्रुसाचेर रावन करून दाखयला. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, हो जेजूचो मोग जावन आसा
त्यागी मोग, सेल्फ सॅक्रिफायसींग लाव. आपल्याकूच ताणें कांयच दवरूंक ना, पूण सगलें आम्हा मनशां खातीर ताणें दिलें. बाबा भणीनो, परतून बागेवन पावलू रोमकारांक बरोवन 5व्या आवेस्वरांत 8वे वळीन सांगता, आमचे सोरी आपणाक आसा तो मोग देवान दाखयलो. तर आमी पातकी आसल्या तेन्ना पासून क्रिस्त आमचे पासत मेलो. ताच्या रोगताक लागून आतां आमी प्रमाणीक जाल्या. ताचें रगत क्रुसाचेर रावून म्हजेर तुमचेर ताणें वारोयलां. ताच्या रोगता उदेशी आमकां ताणें धुवून काडल्यांत आनी भाशेन आपल्या रोगताचो सॅक्रिफीस करून ताणें आमकां नवें जिवीत दिलां. बागेवन पावलू एफेसकारांक बरोवन 1 आवेस्वरांत 7 वळीन सांगता, ताचें सोबें आनी ताच्या रोगता उदेशी आमकां सुटका आनी पातकाचें बोगसणें मेळ्ळां. आनी 3रे सुवातेर बाबा भणीनो, हो ताचो मोग एकवटायतलो मोग. लव दॅट युनायट्स, एकठांय करता आमकां. आनी हाका लागून इजेस प्रवादी बरोवन सांगता, आयज पयस आसुल्ले खातीर तो मरूंक वेतलो. म्हणजे आमकां सगल्यांक जीं पयशीं पडलेलीं आसात तांकां लागीं करूंक तो मरता. आनी हेच तें बाबा भणीनो क्रुसा वरवीं कुणायता. क्रुसाक 2 भाग आसात. पयलो उबो भाग जावन आसा आमकां देवाताय एकवटायता, आनी आडवो भाग आमकां एकामेकाताय एकवटायता. दुसऱ्या उतरांनी एकवटायतलो मोग ताचो आमकां देवाताय आनी एकामेकाताय. बाबा भणीनो, आज हाचे नदर घालता तेन्ना आमकां विचारुया, आमी क्रिस्तांवां कशीं मोगाचीं मनशां, मोगाची भावना घेवन दुसऱ्याताय मोगान आमी जियेता, ओ आमी एकामेकाक सोडून दिता, एकामेकाक पावता. बाबा भणीनो, पयलीं आमी ती घडणी आयकल्या, तातूंत जायतें शिकपाचें आसा. तो तोरणाटो आपूण शिकला म्हूण, आपूण व्हडलो जाला म्हूण आपल्या अस्तोत बापायक विसरना. बगोर ताची निगा करता, ताची सेवा करता, ताका बरयता. दुसरे ताका खेळटात त्या सुमयार पर्यंत तो लजेना, बरेपण करूंक आपल्या बापा येताय. बाबा भणीनो, ह्या आधुनीक काळार हो मोग म्हणटा तो फकत उतरांचो जाला, कोडण्याचो जावंक ना. आनी हाका लागून उतरांनूय पूण कोडण्यो करून आमी मोगान बोलिल्लीं मनशां म्हूण दाखोवची गरज. घोडये हांव शिकलां जायत, घोडये हांवें जायतें जोडलां जायत, घोडये म्हजे लागीं लेटस्ट गॅजेट्स आसात जायत, तातूंत कांयच ना. तुका तर मनीसपण ना, तूं झिरो. तुज्या तांय तर मनीसपण आसा, तूं हिरो. बाबा भणीनो, आज आसूम सायबीचे मजतीन आमी जेजूची देख आमच्या मुखार दवरुया. आनी तिचो पुतणी आमकां दिला जेजू, जो मोग ह्या संवसारांत आयला. आनी ताणें कोन्यांनी हो मोग आमचो निमणे घडये पर्यंत क्रुसाचेर करून दाखयला. त्याच मोगान बोलिल्ली वांगडी जावंक आज एकामेका खातीर आमी मागुया. आमेन. उबी रावया. बाबार्थान बरोवन आमची मागणी करुया. दोर मागण्या उपरांत आमी जावप करतले. हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडारांनी आपूण पयले क्रिस्ताचे मोगाचे नमुने जावंक आनी आपल्या पोरजेक मोगान लेखूंक आनी तांचे आदाराक पावूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचे सरकारान आपलेपण पयस करूंक आनी पोरजेची नीज
बरेपणा खातीर मोगान वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या कुटुंबाच्या दोर वांगड्या मोगाचे संबंद आनी भावना आपल्या कुटुंबांतल्या वांगड्या थंय सांबाळूंक आनी तांचे गरजांनी वांटो घेवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका. लेजन ऑफ मेरी, SSVP कपल्स फॉर क्रायस्ट, कॅरिझमॅटीक मागण्यांचो जम्यांचे वांगड्यांक आनी आमकां सगल्यांक क्रिस्ताच्या मोगाचें राज विस्तारूंक आदार कोर म्हूण बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जायते आमचें मागचें आसा. आमचें काळीज मन देवाक उगडुया. सर्गीच्या मोगाल बापा, हे वेळार आमी केल्ली मागणी आयकून घे. तुज्या पुताक मोगान तुवें आमकां दिलोय आनी मोगान ताणें आमचे खातीर आपलो जीव दिलो. मोगाची वांगडी कशी आमी वागूंक, मोग कोन्यांनी दाखोळ करूंक आमच्या गोच्च्या सांगाता पयलो आनी मागीर घरा भायर करूंक आमकां तो शिकय. ते आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाते पवित्र जावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक उबी रावया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भोक्तीन उगडास काडून आमी तुका बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या दारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूंक. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया.
आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वार मारयेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वोंड दिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक पांकयलो. तोच जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटा. तांचे संगाती आमचे थोडे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार व्हडल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून बाबार्थाचो गूठ परगोटुया. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù novia dietro, Gesù novia dietro. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखां मोळ पळेवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतयल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिचे पोती बागयोन चुजे, बागयोन धर्म दुतां, सांज तुजे वाज आनी सर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा भणीनो, देवाच्या जिव्या मोगाची कुण्या म्हणल्यार ताचो पूत जेजू. आनी असतो पूत जेजू आमचो मोग करता म्हूण दाखोवंक कुर्साच्या पोलंगार व्हरता आनीक ही जिवी भेट मोगाची, आपल्या मोगाची आमकां दवरता. असतो जेजू ताका आमी शेवंक वावुरता तेन्ना ताच्या मोगाची देणी आमच्या काळजांनी घाल म्हूण, मोगाची वांगडी आमकां कर म्हूण एकामेका खातीर ताच्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जाची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचेय सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
सोमी आमच्या काळजान आयिल्लो आसा. आपल्या उतरा वरवीं, हे समुदाया वरवीं, याज्ञिका वरवीं खास ताका आमच्यांनी शेवंक जायना, पूण आत्मीक वाटेन ताका शेवंक वावरुया आनी बाराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी मोशें ताळोन कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर, नाडूय म्हाका उदकान कडवडाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करा. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कदींच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी चडशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भोगता सांगाती तुका वाकणच्या. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या वयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवणदाराच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवंक आमचें जिवीत तुवें सोडलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूंक. तुमचे सोबें आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. तेमी घालुया. आसुमता सायबिणींक मागणें. कुडी आत्म्यान सय स्वर्गार उबारून वेलेले माये, आमचे फिरगोजेचे आस्कारिनी व्हड व्हड वस्तू देवान तुजे सव्यांक घडून हाडल्यो आनी दुतां दोलबारां वयर ताणेंच तुका सर्गीच्या वैभवाक उबारून वेली आनी स्वर्गा संवसाराची राणी तुका केली. मोगाचे माये, तुज्या एकल्याच पुताक आमचे सोडवणे खातीर ओपून दिलो आनी आख्ख्या मनशा कुळाक तारण मेळ्ळलें पळयोवन आवय कशी तुजें काळीज संत असलें. मोगाळ माये, आमचे फिरगोजेचो सांबाळ कर. फिरगोजेन रावतल्यांक, परदेसांत वा थारबारा उरतल्यांक तूं राख आनी तूं पाव. ओग्यापणान आमची मागणी करूं ह्या वेळार. आमी मागलां तें आमच्या बऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर. भोव पवित्र संस्कारांत रावतल्याचे माये, तूं सोमेस्तांचो आशिरो तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां भर. बापाची कुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शेकी तुज्या वांगडाक सर्गीच्या सुखाक आमकां पावय. आमेन. एक कळवणी. ती म्हणल्यार 15 परबे दिसा सकाळीं 9 वाजता परबेचें मीस CCR TVचेर आमकां पळोवंक मेळटलें 9 ते 10 वाजता 1 वरभर. तशेंच YouTube चॅनलाचेर तुमकां पळोवंक मेळटलें सदांचे भाशेन हे आमचे परबेचें मीस. देव बरें करूं.
तुझ्या धीरात सांभाळ सोदा